आज एक पेड़ माँ के नाम हो कार्यक्रम आज आमचो माननीय आमदार श्री मायकल लोबो यांच्यानी पुढाकार घेऊन या आमच्या कळंगूट मतदारसंघातल्या या कळंगूट गावात प्रत्येक मतदाराक एक एक झाड वाटून हे झाड त्यांच्यानी आपल्या घरातल्या परिसरात लावपाचे आपल्या आवयच्या नावान आणि त्या आपल्या आवयचे कसे प्रेम करता त्या पद्धतीन त्या झाडाचे पालन पोषण करून ते झाड वाढवपाचे हे झाड वाडटकूच आमच्या आवयकूय सूख मेळटले आणि आमची जी मायभूमी म्हणटा मातृभूमी ती आमची सुजलाम सुफलाम अशी जातली सगळी ग्रीन आणि झाडां आसतकूच तर आयच्या ह्या खिणाक भारतीय जनता पार्टी कळंगूटच्या वतीन हांव आणि आमच्या आमदाराच्या वतीन तुमचे सगळ्यांचे मनपूर्वक स्वागत करता आणि हांव विनंती करता की आमच्या या बायोडायवर्सिटी बोर्डाचो चेअरमॅन मिस्टर बेनेडिक्ट हांगासर आसा हांव विनंती करता तेंच्यांनी आमच्या एनवायरमेंटाचे इम्पॉर्टन्स आयज तेणी आमकां पयलीं सांगचें आयज चड खोशी भोगता कितें आमचो MLA आनी BJPचे फुडाकारी जे आसा तांणी हे फुडें सरून हे आतां सॅपलिंग्स आनी झाडां आतां अशें आमच्या मायच्या राईच्या नांवान म्हणून अशें प्लांट करपाक ते फुडें सरल्यात आनी ही बरी खबर कित्याक कलांगूटान पळय इतलें कन्स्ट्रक्शन जाता कितें जाता आनी सगळीं झाडां बाडां सगळी ग्रिनरी आमची दिसान दीस वचूच आसा काबार जाय जाता आनी अशें तर आमी एकल्यान जर अशीं झाडां आमी हाडून लायली फुडाराक आमकां एटलीस्ट थोडी तरी ग्रिनरी उरतली आनी हांव मागता अशेंच हांव MLA कडेन मागता आमच्या अशेंच जो एक कॉन्सेप्ट आसा एक पेड़ माँ के नाम म्हणून अशें कितें एक हे करून कॉन्सेप्ट हाडून आमी आतां रोड वायडनिंग जावपाचें आसा थंयसरूय थोडीं झाडां वचपाचीं आसा तशेंच एक मनशान आमच्या कलांगूटच्यान एक झाड स्पॉन्सर करून ताका तेची देखभाल करून ताका व्हडले जावसर पासून तशेंच एक झाड आपणाच्या आईच्या नांवान वा बापायच्या नांवान एक स्पॉन्सर्ड झाड कशें एकल्या कळंगूटच्या आमच्या लोकांनी फुडें सरून थंयसरूय लावचें सायडीक सो तेचेय एक देखभाल जातली आनी फुडाराक आमकां बरें झाडांय मेळटली आनी ग्रिनरी जातली. कलांगूट ग्रोईंग ग्रीन हो कॉन्सेप्ट आणि रोडाचे रुंदीकरण फ्रॉम आमच्या सेंट एलेक्स चर्च अप टू सालिगांव हे जाल्ले हा काम त्याच्या सायडीक आम्ही डिसिजन घेतल्या पंचायतीन सरपंच जोसेफ सिक्वेरा त्याची आखी टीम पंचायत मेंबर बायोडायवर्सिटी बेंच आणि कलंगूटचे नागरिक यांच्यानी हे घेतला की सायडीक हिंगासर माड लावचे आता पावस फुडलो म्हयनो जाता असो सोंपता म्हणसर बरे माड मातशे व्हडले सायडीचे आनी बरे घुमटचे माड म्हणजे ऊंच वयता पळय ते केरळाचे आनी हे दुसरे स्टेटीचे उपकारना ते शिवपिडे जातलो तेजो ते ऊंच आसपाक जाय आनी त्या खातीर कलांगूटचे माड एकदम बरे ते आमी थोडे व्हरोन पोर्रा वचून लायिल्ले आहा माडांनी आदले माड जेन्ना पडले तेन्ना पयलींच्या लोकांनी स्टुडंट्स आनी बाराचे स्टुडंट सेम जेगे स्टुडंट NSS कॅम्प करून थिंगा येयले आनी तेंच्यांनी हे माड खुबशे लायले आयज ते वयर सगळं तेका आमी उदक घालता विकाक 3दा हाडून तेका उदक घालता ट्रिटीड वॉटर ऑफ STP घालता म्हणजे झाड लायले म्हणून जायना तेची काळजी घेवपाची गरज आहा तेका उदक घालपाची गरज आहा आनी सारें घालपाची गरज आहा आमचे जेन्ना लोक आपल्या पोरसान लायता आपल्या घराच्या आंगणान लायतात ते तेजी देखभाल घेतात पूण रोडाच्या सायडीक जेन्ना लायतात तेजी देखभाल घेवपाक कोण ना त्या खातीर पंचायत कलांगूट म्हणून आरपोरा नागवा पंचायत म्हणून आनी बार्दा पंचायत म्हणून ही जी मेन रोडाक आमी आतां झाडां लायतली कित्याक शुद्धीकरण आमचें कंप्लीट जाल्लें आसा जे सायडीक आतां फुटपाथाचें काम स्टार्ट जालें एक तर कंप्लीट जालें फुटपाथाचें काम बाय सेप्टेंबर वी कॅन प्लांट ऑल दीस ट्रीज एंड after 5 years people will see that the trees are growing at the side ही जी मेन रोडार आतां झाडां हाती आमी घालपाचें जी कितें सारकी बँड जाल्या एक लेफ्ट सायडीक तीच कट करता
परमिशन हाडटले करतले पूण जी उबी झाडां आहा ती एकूय कात करपाचें ना आमी बॅन आनी तेजी आख्खी टीम आनी कलंगूट कॉन्स्टिट्युएन्सी सिटीजन फोरम दिवकारान तेजी टीम जेन्ना येयल्ली तेन्ना आमी चॅक केल्या खुशी जातली तरी तेजे फुडें वचून हांव सांगूंक सोदता तांकां की जे झाडां मोदेगाद आहा ती आमी डिवायडरान भितर घालपाचें डिसिजन घेतलेलें आनी ताका टर्न जो येता तो मातसो व्हडलो करतले आनी वी वील सेव ऑल दोज ट्रीज वी कॅन कित्याक वयता पळय थिंगा आमचें रेलिगेशन येत आसता की आमी झाडां घालता हांव म्हाजे खातीर तरी झाडां हांवें भितरूच घातलीं जर कितें जर परमिशन घेवन घातलेलें जाल्यार हे पब्लिके खातीर आनी बरे रोड करपा खातीर जे आमचेर कंप्लेनाय जाली पंचायतीचेरूय कंप्लेनां जाली आमचेर पर्सनली कंप्लेनां जाली पूण बरें काम करतना खूब गजाली जाता पूण एनवायरमेंट सांबाळप आनी तेच्या वांगडा झाडां लावप हें बॅलन्स करपाची गरज आसा 20-25 झाडां लावची पडटली 4-5 मरता थोडी तरी जातली वयर सुटतली आनी बरी झाडां लावपाची गरज आमी सांगला तांकां की त्या रोडाक मेन रोडाक पणस लायात कित्याक ते कोणायकूय तरी खावंक मेळटले बरे पणस लावंक जाता सायडीक ग्राफ्टेड मँगो पासून लावपाक जाता आनी बाकीची सगळीं झाडां जी कितें तुमकां जाय तुमकां बरें दिसता तितली झाडां लावची आनी कलंगूटचो मेन रोड ग्रीन करची हे आमचे तांकां हें आहा आनी वी वील टेक अ मिटींग अँड शो देम which are the trees which we will have to remove for the footpath and the divider in the middle, which are almost falling down. The trees which are standing will not be touched.